अशें चर्चा खूब चल्लेली आसा की तूं आनी आनीक एक आमदार वचोंक शकता आनी तें चर्चा खूब चलता कितें करुया ताका. बरें, तुवें ऑपोजिशन कितें म्हणटा? सपोज मायकल लोबोची बायलू थंय रावपाक सोदता म्हणटा, तुका कितें एडवांटेज आसा तर रावले जाल्यार? म्हाका बरी वयल्यान रावत जाल्यार म्हाका फायदो आसा. तूं ताका welcome करता? हांवें केन्ना केला, हां, पयलीं पासुनूच welcome. पूण फाटीं एका टायमार तुमी म्हणटाले तेणें तुका हेल्प केलो, आतां कसो हेल्प करतलो तो तुमकां मागीर? हांव आमदार आसा. हय, ना ना, फाटल्या टायम जिखपाक तुका हेल्प केलो, सो हे फावट कसो हेल्प करतलो तेजी बायल बसता जाल्यार? पण हांव आतां आमदार आसा न्हू, आमदार आसा तो हांव आमदार थंयसर ना, तेंच म्हणटा ताका लागून. सो हे फावट मागीर सपोर्ट कोणाचो हेल्प बेल्प जाय तें गरज ना. सो ती रावात, तूं अशें म्हणटा की ती रावात जाल्यार तुमकां हेल्प जातलो इलेक्शन? एडवांटेज जिखपाक. आनी पयलींचो आमदार बा पळय तो मांद्रेकर बा, तो बसलो जाल्यार कितें प्रॉब्लम आहा? ना ना, कांय ना प्रॉब्लम. लोक तुमच्या बरोबर आसा? म्हाज्या वांगडा आसा आनी म्हाजे बरें आसा ते लोकांची. हांवें थंयसर कामां केल्ली आसा. शिवोले मतदारसंघ आतां जर पळयलो तुमी जाल्यार खूब कामां जाल्लीं आसा आनी लोकांचो विश्वास आसा म्हाजेर, लोकांचें प्रेम आसा. सो तशें कांय प्रॉब्लम ना? ना ना. तुमची आतां पार्टीन घोशणा केल्या की एड्युकेशन फ्री दितले, हेचो तुमकां फायदो? एड्युकेशन, हेल्थ, सेक्युरिटी फ्री दितले म्हणून तुमकां हेचेर फायदो? शिवोलेन कितलें बरें पडटलें? फायदो खूब बरें पडटलें, खूब बरें पडटलें. खंयच्याय मतदारसंघाक बरेंच पडटलें तें, केवळ शिवोलेकूच न्हू तर सबंद गोंयांक बरें पडटलें. ओके, पूण सगळेच आयज फ्री फ्री दीत आहा, जाता तशें न्हू दिवपाक? हय, तुमकां खबर आसा. Sir, last time तुमकां खबर आसा. Sir, last time you took the drug issue, how is the response now? कशें रिस्पॉन्स जाता? आतां कमी जाला, इश्यूज कमी जाला आतां? आतां खूब कमी जाला तशें. आतां हें आसा न्हू, कोरोना आसा म्हणटकच आनी पावसूय चलता. ते पीक केन्ना जाता, सप्टेंबर ऑक्टोबर जेन्ना पार्ट्यो सुरू जाता तेन्ना जाता. अजून आतां तश्यो पार्ट्यो सुरू जावंक ना.